उमेश बाबा आता तुमचो मेळ आता इंद्रावाडा गांवांक पावलो आसा आनी तुमचो खंयचो मेळ आनी तुमी कितें खेळटा तुमी आतां हेंचे आमी बड्ड्यांचे खोदिगांव बड्डे हांचे मेळ आमी सद्या आतां फस्ट येयले की रंबोडी मेळटा खेळटा मागीर आमचे एक थेंगे म्हणून एक खेळ आसा आमचो तो म्हाका दिसता काणकोणांतलो गोंय कोणालोच ना एक थेंगे म्हणून आमगे स्पेशल ते एक थेंगे खेळटा आनी आमी तोणयांनी खेळटा आनी बाकीचे आमी मागीर ओळ किंवा चौरंग तशें ते एक्झॅक्ट कितें अशें कशें करून नाचता तुमी ते आतां थेंगे म्हळ्यार आमचे ते पयलींचे गाणी आसा पळय त्या गाण्याच्या तालाचेर आमी एक बीट दिता आनी तेजें नाचप आसा आमचें तेका म्युजीक म्हण ढोल तासो आनी तेका ढोल तासो आहा शमेळ आहा मागीर हेजेर आमी खेळटा आतां कशें तुमी पांय वयर करून बीन बोटाचेर अशें करून नाचता ते कितें तशें करून कितें आमचें तें बोटाचें तें चाल आसा पळय तेजें बीट बरो मेळटा आमकां म्हळ्यार फूल म्हणटा पांयाची ते कळप ना म्हळ्यार फक्त एक झेत मेळटा त्या झेतीचेर आमी नाचता ते चोरंगी भितर तुमकां कितें कितें येता तुमी चोरंगे भितर आतां चौरंगी फूल तशें एक अशें कथा म्हणटा पळय तशें एक फूल चौरंग आसता तशें आसता आतां ती गागरी तुमी बांदता पळय ते गागरी कित्याक लागून बांदता तुमी आतां ह्यो आवाज येता पळय तो गागऱ्याचो तो ते बांदलो न्ही जाल्यार आमकां आनी डिमांड येता आतां तुमी गांवांत तुमी आतां केन्ना वचपाचें आतां आयज सांजचे आमी गांवां व्हरपाचे फाल्यां दिसभर आमचो घरान घर खेळपाचें आनी फाल्यां दनपारां आमी मांड मोडटले फाल्यां आमची होळी जाली आतां तुमकां होळीक मांड मोडपाचो हय फाल्यां ज्या दिसा आमी दसम म्हणटा पळय न्ही दसमी दिसा कांय जाणां मेळ काडटा पूण आमचो आमी दसमीच्या मागीर दिसा आमी एकादस म्हणटा त्या दिसा आमी भायर वता आनी ते रातची आमी खंय तरी शिमे भायर वता आनी मागीरच्या 2 राती आमी भायर वता आनी तिसरे राती आमी गांवां वता म्हळ्यार ज्या दिसा होळी जाता फाल्यां होळी जाली म्हळ्यार आज सांजची आमी गांवां व्हरता आनी होळये दिसा मागीर मन भरता आमच्या पळयलें जाल्यार न्ही एक चप्पल अनवाणी पांयार आमी भोंवता फकत कांय ना लोकांल्या सारकें सोरो ना एक चिकन ना कांय ना वेज सामकें वेज भोंवता आनी दुसरें म्हळ्यार आमी चामड्याचो बॅड दिसांक वापरना बाकीच्या प्रत्येकाच्या तकलेर एक फुलां आसा शिगमो म्हणटा तो एक रंगी बेरंगी आसपाक जाय मागीर एक पॅन्ट आसना म्हणजे एक वेगळ्या तरेचें एक आसता फिलींग आसता एक उत्सवाक कळ्ळें जावपाक जाय जेन्ना आमची मांड म्हणटा होळी पळय मागीर दिसता आमची एक शेणी म्हातन आसता तेच्या मागीर दिसता आमची जात्रा जाता जात्रेच्या उपरांत मागीर लास्ट दिसा आमची शेणें म्हण जाता आनी त्या दिसा एक म्हातन जाता तेच्या उपरांत आमची शिगमो काबार जाता Ani
तुमचे आमी मरे आमी बड्ड्यांचे खोदिगांव बड्डे हांगचे मेळ आमी सद्या आतां फस्ट येयले की रंबोडी मेळटा खेळटा मागीर आमचे एक थेंगे म्हणून एक खेळ आसा आमचो तो म्हाका दिसता काणकोणांतलो गोंय कोणालोच ना एक थेंगे म्हणून आमगे स्पेशल ते एक थेंगे खेळटा आनी आमी तोणयांनी खेळटा आनी बाकीचे आमी मागीर ओळ किंवा चौरंग तशें आमचें तें बोटाचें तें चाल आसा पळय तेजें बीट बरो मेळटा आमकां म्हाका फूल म्हणटा पांयाची तें कळप ना म्हळ्यार फकत एक झेत मेळटा त्या झेतीचेर आमी नाचता